YouTube family, केश आहे तुम सगळीं सोसमता तुम सगळीं बरो आसता म्हणटो हांवूय बरो आहा आनी सगळीं बरीं आहाय आमी बीन। आनी आज तुमचे वारा बरी रेसिपी शेअर करता हांव। मामा बरे ती बटाटे मागीर टोमाटा मागीर प्रॉन्स घालून बरें आड्यान बीन घालून बरी ग्रेवी टायप करता। ती रेसिपी हांव तुमचे बारा शेअर करता। तो फुल व्हिडिओ चोयाय तुमी आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय, न्यू आहाय ती लायक कराय, सगळे व्हिडिओ लायक कराय। जायत व्हिडिओज घायलो आहाय मुगे पानीपुरी चॅलेंज पासून घायलो आहा, तो पासून चोयाय। मी वर्सीस मामा केलाय पानीपुरी चॅलेंज, तोय असायन चोयाय चलना जाल्या आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी न्यू आहाय ती सबस्क्रायब कराय। आतां तूं म्हाकी रेसिपी चोयाय आनी कशी चल ती मागीर कॉमेंट्सां सांगाय आनी फूल चोयाय आं, स्कीप बीन कोनाकाय। स्कीप केलें जाल्यार तुम थोडो थोडो पार्ट मागीर मिस जातलो आनी मागीर तुमकां कळपाना रेसिपी कितको करपा ती। हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी सगळीं? सोजमोता तुमी सगळीं बरी आहाय न्हू? आनी आमी आहाय बरी। आयज आमी प्रॉन्स पोटॅटो आनी टोमॅटो घालून करी करता आनी आतां ही करी करपा तेजी तुमकां हांव रेसिपी सांगता कित कित जाय तें। आयज थोडीशी प्रॉन्स घेयले, ती बरी करून साफ करून हें केले आनी तांकां आतां थोडेशें हाफ टेबल स्पून मीठ लायतलें आनी हेचे बटाटो घेयले, ते सोलले आनी तेजे क्यूब्स केलाय। 2 बटाटे घेयले आनी हेचे 2 टोमाट घेयले, ती धुवन करून तेजे क्यूब्स केलाय आनी हेचे थोडेशें तेल घेयलां फोण्णां घालपाक आनी हेचे लांब 2 पियाव कातले आनी एक मिरसांग कातल्या जित्ते फोण्णां घालपाक आनी हेचे थोडीशी जित्ते कोथमीर घेयल्या, ती बारीक कातल्या आनी आतां मसाला काडा। हेचे 3 जित्ते मिरसांग घेयल्याय, 7 लसणी बोळी घेयल्याय, थोडीशी आमसाण घेयल्या धुयली ती हांव, हाफ टेबल स्पून हल्दी पावडर घेयला, हाफ टेबल स्पून जीर घेयला, 6 कालाफूर घेयल्याय, 6 मिरयां घेयल्याय, हेचो धाकटोसो तिके कुडको घेयला आनी हेचो एक पियाव घेयला आनी एक नाल्ला सोय घेयल्या। ही आतां हेचो मसाला करपाचो, बारीक हाडपाचो आनी आतां हो मसाला बी करून आनी मागीर फोण्णां घालता मागीर तुमकां दाखयता। कढाई दवरल्या आनी आतां तितून तेल घालता फोण्णां आनी हेचो पियाव लांब कातलो तो आनी एक मिरसांग घालून बरें करून फोण्ण भाजयता। बरें करून भाजूं जाय ते पियाव भाजूं जाय। पियाव भाजलो आनी तितून आतां ती सुंगटां घालता, मातशें तळशिता सुंगटां, हें मीठ लायन दवरलो न्हू ती घालता। ती मातशें तळशिता आनी मागीर बटाटे घातले। मातशें थोडीशी हांवें बरी जावपा जाय ती। मुगे सुंगटां जालीं, आतां तितून बटाट घालता, बरें तेंय मिक्स करता मातशें। बरी जाती ग्रेवी, तुमी ट्राय करुया करी प्रॉन्स आनी चोय टोमाट न्हू ती घालता, ती हांवें भाजलो न्हय, फोण्णां घायलो न्हय, ती तेशी घायली मोटीच, ती मातशें मिक्स करता आनी आतां तो मसाला हाडलो न्हू कोडू दाखयलो चोय, तो मसाला घालता। हांवें तो भाजलो ना, बेश्तो हाटिला, सोय भाजूं ना आनी बरें करून मिक्स करपा जाय आनी तुमकां कितू दाट पातळ जाय तें उदक घालपा जाय। मिक्सरान मातशें आड्यान घालून तें घालन हांवें घालून तेच घायलें आनी तुमकां कितू दाट पातळ जाय ती चोय हांवें आनी त्या प्रमाण उदक घालपाचें आनी हितून आतां इल्लीशी हाफ टेबल स्पून अशें मीठ घालता आनी थोडीशी साकर घालता आनी मागीर टेस्ट करून चोया तीख ओयणी वो गोड बी कितें आहा जाल्यार आनी त्या टेस्ट मागीर साकर बिकर घालपाची, ओयणी आहा जाल्यार मागीर मीठ घालाय टेस्ट करून
आनी चोय तुमकां जाय ते पातळ दाट दवरयाय हां हांवें म्हाका जाय तितू दवरला आनी आतां तें बंद करता आनी मातशें उगत शिजयता नाकलें बंद करता बरो हरकत आमगे बरे बटाटे शिजोले मोव जाले आनी आतां तितून चितिल्ली कोथमीर घालता तुमकां दाखयलो न्हू ती कातून दवरली म्हूण ती घालता तुमी रेसिपी ट्राय करुया हां बरी जाता आनी खावपाकूय बरी लागता चपाट्यां कोडे शिताक देखून आतां कोथमीर घालून मातशें गो शिजयता आनी मागीर बंद करता पोटेटो आनी टोमेटो आनी प्रॉन्स घालून करी ती फ्लेम बंद करता आनी आतां जाली तुमगे भाजीचे बरी करून जाल्या तुमी ही रेसिपी ट्राय करून कमेंट्सान सांगाय आं कशी लागत ती थँक्स फॉर वॉचिंग गायज आणि व्हिडिओ लाईक जाल्यार लाईक करपा विसरो नाकाय आणि फ्रेंड्सां बरा शेअर कोराय